उटंगराच्या पावसाक लागून रावणफोंड पुलाची राखणे वणत कोसळ्ळी। ही कोसळिल्ल्यान येरादारी दवर्ली सावन केपें आनी चांदोर सावड्डे कडेन वळयल्या। सांग्या, सावड्ड्या, केप्यां हांगाच्यान येवपी सगळ्यो गाडयो डायवर्ट केल्यात। हाकाच लागून येरादारीची समस्या निर्माण जाल्या। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आम्ही असतात ते रावणफोंड असतात आणि रावणफोंडाचो जो ब्रिज असा वो ब्रिजाची जी रिटर्निंग वॉल असा ही कॉलेप्स जाल्ले कारणान ह्या ब्रिजा वयल्यान जितली येरादारी करपी गाडी असतात ह्यो डायवर्ट केले कडेन आसा आनी ह्यो डायवर्ट केले ते दवर्लेच्यान केले आनी दवर्ले पळय इतलें ट्रॅफिक कंजेक्शन जाले कडेन आसा की लोकांक आतां रस्त्यान चलपाक सुद्दां मेळना। ह्या ब्रिजाचें काम जें आसा हें पयलीं जावपाक जाय आसता पूण खंय तरी पावसाक फावंडेशनां घालून जायना हेंची। वो आमकां एज पर म्हायती मेळटा त्या कोताक 2024 हेची काम कंप्लीट जावपाक जाय आसलें ह्या ब्रिजाचें, पूण हे कित्या खातीर उरलें म्हण तें कोणाक कांयच खबर ना। आनी हेजें काम करता जाल्यार बरें डिफिकल्ट आसा, कित्याक काय म्हळ्यार फोनांतल्यान रेल्वे वयता वयल्यान तो रोड आसा म्हणून आमी मागतात की आमचे कडेन प्लॅनिंग म्हूण तो सारको आसपाक जाय आसता, पूण हो प्लॅनिंग नासले कारणान हांगा लोकांक खूब त्रास जाल्ले कडेन आसात येरादारी करतल्याक। आतां इस्कॉल कॉमेर्स जातलें 4 तारखेर इस्कॉल कॉमेर्स जातलें तेन्ना लोड वाडटलो तेन्ना कितें करतले? हांगा भुरगीं घरा कडेन पावतलीं टायमार काय त्या लमकळत उरतो म्हण ती पळोवची पडटलें। आज जो पयलींचो दवर्लेचो सरपंच आसा हेणी सांगला की आमकां खूब त्रास जातात, इवन हॉस्पिटलांत व्हरता जाल्यार सुद्दां तांकां त्रास जाता। बेगीच्या बेगीन ह्या ब्रिजाचें काम करची आनी तें कंप्लीट करची म्हणून मागतात। 3 दीस जाले ब्रिज मातशा स्लायड कोसळ्ळो आहा आनी तेका लागून मेन रोड केपें सावड्डे मागीर कुंकोळी कारवार वचपाक हो रोड यूज जाता आनीक हे रोडाक जाल्यार एक गाडयो खूब रनिंग जाता आनीक हे मोडलेल्या कारणान दुसऱ्या रोडान बारीकसो रोड आहा आमचो पंचायती कडल्यान त्या रोडान वचपाक लागल्या गाडयो आनी गाडयो वचपाक लागल्याक आमचें केबलिंग इलेक्ट्रीक आनी गॅसीचें केबलिंग काम आशिल्लें फाटीं आनी तें काबार जावन तेजें कांयच काम करूंक ना। ताका लागून जायते गाडये ते डायवर्ट केल्ले त्यो पळय ते फसलेले आसा आनी सडनली पावस पडला, भरपूर पडला, आमकां हो ल्हान रोड ते सायडीन व्हडले गाडये पसार जावपाक मेळना आनीक ऑप्शन ना। आमी फाटीं जायते 2-3 म्हयन्या पयलीं आमी इश्यू घेतिल्लो हो आमचो ओव्हरब्रीज जाल्यार आमकां बरें पडटलो मग तो जेन्ना हो गव्हर्मेंटान तर ओव्हरब्रीज केल्लो जेन्ना हो आमकां एक एक्स्ट्रा डायवर्ट करपाक मेळतालो। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख।